Sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Sir, demand number 78 ताजेर उलयता आसतना टुरिजम म्हाका सांगन दिसता की वास्को एक अशें शार आसा जंय सगळें आसा. म्हणजे आज वास्को रेल्वे आसा, वास्को एअरपोर्ट आसा, वास्को पोर्ट आसा, पूण वास्को कांय ना अशी गत आज वास्कोची जाल्या. ऑनरेबल मिनिस्टर, आमचो टुरिजम मिनिस्टर आमच्या सांगण्या वयल्यान इन्स्पेक्शनाक गेलो आनी जेन्ना बायणा बिचार ताका आमी व्हेलो, म्हाका दिसता मिनिस्टर हिमसेल्फ सेड दॅट देर इज समथींग व्हेरी पॉझिटीव अबाउट दीस बीच. मिनिस्टराक ती बीच इतली आवडली. म्हणजे आज जी बीच एका टायमार एक ब्लॅक स्पॉट आशिल्लो आनी जो आमचो आदलो मुखेलमंत्री डिफेन्स मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकर हाणें तो स्पॉट म्हणटा तो क्लियर केलो आनी फूल मुरगांवकारांक एक गिफ्ट दिलें. आनी तें गिफ्ट खंय तरी आज डेवलप करपाची गरज आसा. कित्याक आज वास्को टुरिजम क्षेत्रांत कांयच ना, ट्युरिस्ट येवपा सारकें कांय ना. वास्को एक आमचें डेड एंड जाता आनी ताच्या खातीर खंयच कोण थंय येवपाक पळयना. आज देवादयन ही बीच आज बरी आसा आनी ऑनरेबल मिनिस्टर वील एग्री की तो स्ट्रेच येदो व्हडलो आसा की थंय भरपूर कितें करपाक स्कोप आसा. आनी आमकां तेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टरान एक एश्युरन्सूय दिलें की गव्हर्मेंट दोन म्हणजे एक सावथ गोवा आनी एक नॉर्थ गोवा एक मॉडेल बिचीस म्हणून करपाक सोदता आनी बायणाचो बीच आमी तातूंत घेवया हें तांणी आमकां सांगलें. आनी सपोज बसना जाल्यार हो तिसरो बीच आमी एड करया हेंय तांणी आमकां सांगलें. म्हाका मिनिस्टरान आज मुद्दम ऑन द हावज एश्युरन्स करचें की हो बायणा बीच तुमी तो मॉडेल बीच म्हणून घेता म्हणून. कित्याक सर आज वास्को नाल्यार मुरगांव तालुकाक टुरिजमाची खूब एक्टिविटीची गरज आसा. कित्याक आज वास्को म्हणजे एवरीथींग इज देर. आज सगळें वास्कोसून वता पूण आमकां वास्को इकॉनॉमी इज व्हेरी म्हणजे सामकी खालावल्या. खंयचेच कडेन कांय येणावळ ना, बिझनेस ठप्प जाला. सो खंय तरी बिझनेस एक्टिविटी स्टार्ट जावप ही गरजेची आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की आमचे मिनिस्टरान ते पळोवन गेला आनी समथींग ही वील डेफिनेटली डू फॉर मुरगांव तालुका. आज खंय तरी तो बीच प्रमोट करपा खातीर आमी सदांच पळयता सर की एक तर कोलवा नाजाल्यार मिरामार नाजाल्यार कांडोली हेवटेनूच बिचीस प्रमोट जाता. आमचो वास्को थंयच उरला, कोण ताजेर लक्षच दिना. आनी वेन इट इज व्हेरी गूड आज बरो बीच म्हणजे जेन्ना मिनिस्टरूच सांगता की दीस इज अ व्हेरी गूड बीच देन रियली समथींग शूड बी नायस अबाउट दॅट बीच. आनी आज थंय येदो व्हडलो बरो ब्रीज आयला आनी इफ यू सी द होल एटमॉस्फियर म्हणजे खूब बरें दिसता थंय ब्रिजार वतकूच. त्या खातीर खंय तरी थोडी फेस्टिवल्स जी तुमी टुरिजम डिपार्टमेंट करता ती वास्कोनूय हाडची. थोडी कायट फेस्टिवल करूंक शकता नाजाल्यार वायन फेस्टिवल, फूड फेस्टिवल, ही सगळीं फेस्टिवलां पणजेच जाता. आय एम नॉट अगेन्स्ट पणजे कांय जावचें न्ही म्हणून, पूण थोडे सरकारान वास्कोचेरूय लक्ष दिवन थोडे वास्कोनूय ही फेस्टिवलां करची अशी म्हाका दिसता. आनी एक बरी गजाल आमी आयकिल्ली आनी वास्को खातीर ती बरी म्हणजे मुरगांव तालुका खातीर की एक केबल स्ट्रेट ब्रीज हो आतां सरकारान करपाचो येवजिला. आनी हो सपोज म्हणजे दोनापावल टू सडा केबल स्ट्रेट म्हणजे 3 थंय मदीं खांबे येतले आनी ताजेर एक रोप वे म्हणजे ट्युरिस्ट जो दोनापावला बसलो तो डायरेक्ट दर्यांतसून सारको बरो एन्जॉय करीत वास्को हांगा सड्यार पावतलो आनी पडतो बॅक. ही संकल्पना म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरूच येवजोवपाक शकता आनी ताच्या खातीर ताचें हांव कौतूक करता. पूण ही बेगींतल्या बेगीन येवची, ही नाजाल्यार आनी एकदां दोनापावला सी लिंक म्हणून जावपाचो आशिल्लो तो आमी केन्ना पळोवंकूच ना. तशें जावचें न्ही. आनी पूण खात्री आसा की मिनिस्टर हें करतलो. सर, बायणा बिचाचें उलयता आसतना आमी खारेपाड्याचो एक बीच आशिल्लो जंय खारें पाणी आशिल्लें आनी आमचे सगळे मुरगांवचे लोक थंय वचून न्हाताले. कितें दुयेंसां आसात ती दूर करपाचो तांचो एक हें आशिल्लो. तो खंय खारेपाडा बीच आज खंय तरी आज टोटली निग्लेक्टेड आसा. आज खंयच ताजेर हें ना. सो मिनिस्टरान ताजेर एक नजर घालून म्हणजे ताजेर थोड्यो तरी एक्टिविटीज ना जाल्यार एटलिस्ट क्लिनींग तरी करपाची एक येवजण थंय करची अशें म्हाका दिसता. आनी एक सगळ्यांत म्हत्वाचें सर सांगन म्हाका तुमकां दिसता की आज आमच्या वास्कोन जेन्ना शारान भितर सरतात तेन्ना आमचें एक मायमोळें तळें म्हणून आसा. खरें तें तळें न्ही, थंय शेत रोवताले पळय, पूण काळांतरार शेती बंद जातकूच ताजें तळ्यांत रुपांतर जालें आनी थंय तरी एक व्हडलो एरिया आसा. मिनिस्टरान तो पसून पयला आनी तो सपोज आमी डेवलप करत थ्रू टुरिजम जाल्यार म्हाका दिसता तो प्रोजेक्ट म्हाका दिसता खंय तरी गोंयांक इंटरनॅशनल मॅपार पसून घालतलो. कित्याक ह्या सगळ्या तळ्याक एक सुंदरशें अशें आयलंड आसा. म्हणजे गोंयान अशें खंयच ना की एक तळ्या भितर एक आयलंड आसा
आनी ते वेवस्थीत डेव्हलप केले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयची टुरिजमा खातीर हो एक बरो स्पॉट जातलो. मुरगांवकारां खातीर तर बरो जातलोच. म्हाका दिसता की आज मंत्र्यान हाजेरूय लक्ष घालचें. मंत्र्याच्या आदेशा वयल्यान बसून ताणें आमकां गायडन्स केलें आनी तो प्रोजेक्ट डिसील्ड करपाचो आमी टुरिजम WRD कडल्यान प्रपोजल घाला. नेक्स्ट वीक WRD मिनिस्टर आमचे बरोबर इन्स्पेक्शनाक येतलो आनी थंय आमी डिसिल्डिंग करपाचें पळयतलो. मंत्र्यान ताजेरूय लक्ष घालचें. सासमोळे नदी आनी एक नदी आसा जी अमृत सरोवरा अंडर मंत्र्यान सांगलें की आमी घेवपा आसा म्हणून. ती ताणें घेतली आनी टुरिजम डिपार्टमेंटान ताणें ब्युटिफाय करचें. म्हणजे तळें हें करपाचें WRDन केलें तरी मिनिस्ट्रीन तें हें करचें. अश्यो गोश्टी सर आज वास्को आमकां गरज आसा टुरिजम क्षेत्रांत आनी त्यो केल्यो जाल्यार खंय तरी आमच्या मुरगांव तालुकाक, हांव वास्को पुरतेच उलयना, हे सगळे ज्यो गोश्टी आसा ह्यो सगळ्यो मुरगांव तालुकान पडटा. सो हे केल्यो जाल्यार फूल मुरगांव तालुकाक हाचे बेनिफीट जातले अशें म्हाका दिसता. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 42 उलयता आसतना ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराचे हांव तोखणाय करता. कित्याक आमी सांगतकूच ऑनरेबल मिनिस्टर रोखडोच आमच्या इन्स्पेक्शनाक आयलो. तांणी बुटायबार ग्रावंड्साची अवस्था पळयली, तांणी बाकीच्या तिलक मैदानाची अवस्था पळयली. खूब वायट आसा. अजून तितली सुदारणा जावना. पूण हांव तांकांय ब्लेम करना. कित्याक इतलें फास्ट जालें की ते करता म्हणसर रोखडीच असेंब्ली जाली आनी ते खंय तरी व्यस्त उरले अशें म्हाका दिसता. पुणून स्पिकर सर, मिनिस्टरा कडेन मागता की मुद्दम बुटेबाट ग्रावंड अजून लिकेज जायत आसा आनी तिलक मैदानाच्यो जीम आसा तोय बी तसोच अवस्थेन आसा. सो तो ताजेर मातशें मंत्र्यान लक्ष घालचें. सर, म्हाका आनी एक सांगन दिसता की आज MPTचो जो ग्रावंड आसा हो विशय प्रत्येक टायमाक कोण नाल्यार कोण वयर काडटा, पूण ताजेर कांयच सोल्युशन येना. हो ग्रावंड खरो गव्हर्मेंटाचो ग्रावंड MPTक दिल्लो मेनटेन करपा खातीर, ग्रावंड करपा खातीर आनी आमच्या भुरग्यांक थंय खेळूंक दिवपा खातीर. पूण आज MPTचो वेगळोच विचार चालू आसा. MPT सगळेच आपले जागे म्हणटा आनी ताज्या अंतर्गत तो तांणी आज CISFाक खंय तरी रावपाचो क्वॉर्टर्स केल्या आनी तो ग्रावंड खंय तरी आज वेगन बिगन दवरून थंय ते ग्रावंडाची वाट लागल्या. सर, आज आमी म्हणटात की भुरगीं आमची फ्युचर म्हणून. आज आमच्या भुरग्यांचेर तुमी लक्ष एक घालें सपोज जाल्यार आमची भुरगीं भायल्यान स्ट्रॉंग जितली आसली तितली भितरल्यान सगळी खोकली आसा. हें तुमकां लक्षांत येतलें की थोडेदां आमी जेन्ना चीफ गेस्ट म्हणून खंयच्याय ध्वजारोहणाक वता, 15 ऑगस्टाक वता, 26 जानेवारीक वता, तेन्ना आमकां दिसता की भुरगीं उबी आसतना 2-2 मिनटांनी पडटात म्हणजे गोळ्योन. म्हणजे तांची इम्यून सिस्टम आसा पळय ती आज सामकी वीक आसा. भायल्यान ती बरी उलयता, ती पिझ्झा खाता, हें खाता, पूण भितरल्यान सगळी खोकली आसा. आनी ती कित्याक खोकली आसा? सर, स्पिकर सर, म्हाका याद जाता जेन्ना आमी भुरगे आशिल्ले तेन्ना एका स्कूल सुट्टकूच आमी केन्ना काय ते आमचे बिस्तर ते उडोवन म्हाका दिसता आमी ग्रावंडार धांवपाक पयलीं वताले. आनी आमी खंयचो ग्रावंड, तेन्ना तिलक मैदान आशिल्लो आनी तेन्नाय बी तिलक मैदानाचेर सगळ्यो स्पोर्ट्स एक्टिविटी जाताल्यो, इंटरनॅशनल मॅची जाताल्यो. पूण तरी पूण हें जायनाशिल्लें, म्हणजे तेन्ना ओपन आशिल्लो. पूण आयचे भुरगीं म्हणटा ती स्पोर्ट्स कितें ही विसरल्या. आज भुरग्यांक स्पोर्ट्स म्हणटा ती खबर ना. आनी आमी प्रत्येक टायम फक्त भाशणांनी उलयता की भुरगीं आमची फ्युचर, भुरगीं आमची हें, भुरगीं तें. पूण आमी भुरग्यांकूच सपोज स्ट्रॉंग करना आतां जाल्यार म्हाका दिसता ही भाशणां आमची उलोवन व्यर्थ आसा. आनी त्या खातीर मंत्र्या कडेन मागता हो MPTचो ग्रावंड. तांच्यो थोड्यो गोश्टी म्हाका मान्य आसा की जेन्ना सरकार ग्रावंड करता तेन्ना एक इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचो ग्रावंड करता आनी तो इंटरनॅशनल मॅचिजा खातीरूच करता. पूण स्पिकर सर, सपोज आमच्या भुरग्यांक आमी सपोज प्रमोट करना, आमच्या भुरग्यांक त्या ग्रावंडार खेळपाक दिना जाल्यार भुरग्यांनी वचप खंय हें सरकारानूच सांगचें. आज आमी म्हणटात तांकां ते मोबायल घेवन बसता, डेली मोबायलाचेर आसता. हें सर, मोबायलाचेर आसपाना जाल्यार करपाचें कितें भुरग्यांनी? आज भुरग्यांक सपोज ते मोबायल नाका जाल्यार तुमी तांकां ग्रावंड दिवपाक जाय, तुमी तांकां खेळपाक प्रोत्साहन दिवपाक जाय, तुमी प्रमोट करपाक जाय. आनी खंयच सपोज जायना जाल्यार भुरगीं आमची अशीच मोबायलाचेर आसतली. मोबायलाचे वायट गूण म्हणजे इफेक्ट कितें आसा ते आमी सगळे जाणा. पूण आज सरकाराक हांव मुद्दम सांगूं येता, आज ही एक म्हणजे एक शिटकावणी कशी. आज ते मोबायलाचो पिशें इतलें लागलां म्हणजे इट हॅज बिकम लायक एन एडिक्शन, म्हणजे ड्रग एडिक्ट कसो आसता. आज स्पिकर सर, आज मोबायल ना जाल्यार आमी सगळे पिशे जाता. आमी जाता ते जाता, धाकटी भुरगीं पसून पिशीं जाता.
सो खंय तरी तांकां सपोज तांचो फुडार पळयतले जाल्यार म्हाका दिसता सरकारान हाजेर येवजण काडपाक जाय. हे ग्रावंड आसा ते आमच्या भुरग्यां खातीर ओपन करपाक जाय. सपोज सगळे ओपन करपाक जायना, एक 4-5 स्कुलां खातीर एक ग्रावंड ओपन करप हो गरजेचो आसा. सर म्हाका दिसता की MPTचो जो ग्रावंड आसा तो ताब्यान घेवपाक मंत्र्यान स्पेशल एफर्ट्स घालपाक जाय. आनी खंय तरी हो घालो जाल्यार तुमी तिलक मैदान दवरात तुमच्या खातीर. MPT ग्रावंड ओपन करा आनी आमच्या भुरग्यांक खेळपाक दिया. आमच्या मुरगांव तालुक्याच्या भुरग्यांक आज खेळपाक ग्रावंड ना आनी त्या खातीर मंत्र्या कडेन आवर्जून म्हजी विनंती की प्लीज सर तुमी मुद्दम ह्या हातून लक्ष घालतले अशें म्हाका खात्री आसा. आज 8.5 स्विमींग पूल आसा, पूण तो स्विमींग पूल ओपन आसा अशें पयर मंत्र्यान सांगलें. पूण आतां खुबशे लोक आमचे कडेन पेरंट्स येता वास्कोचे की आमी थंय घालतले जाल्यार कितें प्रक्रिया आसा, ताजी मेंबरशीप फी कितें कितें हें सगळें विचारता. सो मंत्र्यान ताजेर एक अवेरनेस करचें, सगळ्या आमदाराक त्या मुरगांव तालुक्यांतले घेवन, कित्याक आज तो एक सुंदर सर इंटरनॅशनल स्टँडर्ड आज स्विमींग पूल ह्या सरकारान बांदला आनी ताज्या खातीर हांव सरकाराचें कौतुक करता. पूण तो सर यूज जावपाक जाय. तो यूज जायना जाल्यार तो परतो वेस्ट जातलो आनी म्हणजे इतलो बरो बांदून खंयचीय गोश्ट वेस्ट जावप म्हाका दिसता हें सारकें न्ही. त्या खातीर मंत्र्यान ताजेरूय लक्ष घालचें. स्पोर्ट्साचेर हांव थांबयता आसतना सर तानिया कडेन म्हणजे तानिया हॉटेल म्हणून आमचें वास्को आसा, थंय आमी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हणजे मिनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमी प्रपोज केला. सो मंत्र्यान मुद्दम करचें, कित्याक आज भुरग्यांक आमी सपोज खेळयतले परते तांकां ग्रावंडार हाडटले, तो मोबायलाचो इफेक्ट कमी करतले जाल्यार भुरग्यांनी खंय तरी ग्रावंडार येवपा जाय. आनी जसो आज चिखले एक ग्रावंड आसा म्हणजे जंय स्क्वॉश आसा, थंय क्रिकेट खेळपाक मेळटा, थंय वॉलीबॉल खेळपाक मेळटा, थंय टेबल टेनीस खेळपाक मेळटा, थंय बॅडमिंटन खेळपाक मेळटा, म्हणजे एक मिनी कॉम्प्लेक्स असो आसा थंय. त्याच धर्तीचेर आमी वास्को हो प्रपोज केला. सो मंत्र्यान आमी मुख्यमंत्र्याकूय सांगतले ताका बजेटरी एलोकेशन दिवचें, पूण मंत्र्यान मुद्दम एक कन्सल्टंट अपॉयंट करून ताजी प्रक्रिया तरी सुरवात करची. सर काबाड करचे पयलीं स्पोर्ट्साचेर म्हाका सांगन दिसता की आज आमचो एक भुरगो यश फडटे म्हणून आसा. सर आज 2 वर्सां पयलीं वर्ल्ड नंबर 2 आशिल्लो तो स्क्वॅशान. वर्ल्ड नंबर 2 म्हणजे तुमी येवजूंक शकता. आमचे कडेन आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरान एकदां म्हणिल्लें, आय थिंक आवर फोकस शूड बी ऑन इंडिविज्युअल स्पोर्ट्स. वी कॅन डू ऑल वेल अँड प्रोड्यूस रिडल्स. इट इज ऑलवेज इजी टू सक्सीड इन टीम स्पोर्ट. आवर अटेम्प्ट इज टू डिस्कवर अ फ्यू डायमंड्स अँड पॉलिश देम. गव्हर्मेंट शूड ट्राय अँड ब्रिंग बॅक यंग टॅलंट वीच हॅज शायन ऑन द इंटरनॅशनल स्टेज. सर हे तुमीच म्हणिल्लें आसा आनी आज खंय तरी यश फडटे आमचो इतलो बरो खेळपी आसा. आज तो खंय तरी म्हाका दिसता भायल्याच देशान आसा, ताका भायल्या देशान स्कॉलरशीप दिल्या. म्हाका दिसता गोंय सरकार खंय तरी मातसो कमी पडटा. सो ताज्या खातीर म्हणजे हो भुरगो आनी हेंच न्ही जाल्यार आज तो 6 वर्सां जालीं भारत देशाक रिप्रेझेंट करता. कितलींशींच टायटल, इंडियन ज्युनियर ओपन 4 टायम जिखला, US ओपन ज्युनियर टायटल 17 जिखला, जर्मन ओपन टायटल जिखला, हाँगकाँग ओपन टायटल जिखला. अशा हिऱ्याक सर आमी पयस वचूंक दिवपा जायना. आज ताणें पळय जी मेहनत केल्या आनी जे ताज्या बापायन आज दिलीप फडटे ताजो बापूय आनी ताज्या बापायन आज सगळो आपलो पयसो घालून आज ताका वयर काडला. म्हाका दिसता खर सर असल्या डायमंड्सांक तुमी जशें म्हणटात तांकां पॉलिश करपाची गरज आसा, तांकां आमची सपोर्टाची गरज आसा आनी तो सपोर्ट तुमचे कडल्यान मेळटलो हाजी म्हाका खात्री आसा. सर आर्ट एंड कल्चर एकूच उरला तें उलयतना काबार करता. सर आमचे रविंद्र भवन, एक सुंदर रविंद्र भवन तुमी आमकां वास्कोन दिलां आनी तें रविंद्र भवन आज खंय तरी ताजी AC चालू ना. AC चालू नाशिल्ल्यान आमकां थंय तियात्र ड्रामा कांयच घेवपाक मेळना, एकूच हॉल आमकां वास्को. सो ताजेर आज तें एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवलाक पावलां. सो मंत्र्यान तें हें करून इमिडिएटली करचें, कित्याक आमकां कांय रेवेन्यू मेळना आनी ताजे मेंटेनन्साचेरूय आमकां त्रास जाता. सर थंय एक बाल भवन हाडचें. खरें बाल भवन गव्हर्मेंट स्कुलान आशिल्लें वास्को. थंय सगळे तरेचे म्हणजे क्लासीस जाताले, डान्स, तबला, म्युजीक, हार्मोनियम, आर्ट, क्राफ्ट, गिटार हें खंय तरी व्हरून मुरगांव तालुकान एका एंडाक दवरलां. सो वास्कोच्या भुरग्यांक सड्यार वचप हें खूब त्रासाचें पडटा आनी त्या खातीर ते खंय तरी तांकां रविंद्र भवनान एक जागो दिवन ते थंय हाडचें अशें मागता. सर आज आमचो शिगमो आनी कार्नवाल हे जातात आनी आमी पळयता की त्या फेस्टिवलांनी आमी लाखो रुपया खर्च करता. आज शिगम्यांक तुमी पळयशीत सपोज आमची मायथॉलॉजी डेपिक्ट करपी फ्लोट्स आमी पळयतात, म्हणजे ते एका फ्लोटाचेर कितलेशेच लाख खर्च जाता
आनी तो जसो शिगमो काबार जालो तशेंच कार्निवलाचे ते फ्लोट काबार जालो की ते खंय तरी एक कोंचान वचून पडटा. सपोज सरकारान तांकां खंय तरी फायनान्शियल एसिस्टन्स दिले आनी तेच फ्लोट जातकूच खंय तरी एका जाग्यार नाल्यार ग्रावंडार दवरले ताजें दर्शन घेवपाक एक कितें तरी वेवस्था केली जाल्यार म्हाका दिसता ती बरी जातली. आनी त्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागतां आनी एकूच स्कीम जी पयलीं आशिल्ली ती भजनी कलाकारांक नाल्यार भजन ग्रुप्स आसताले सेल्फ हेल्प ग्रुप तांकां इन्स्ट्रुमेंट तुमी दिताले. आज सर खुबशीं बायलांय आमची फुडें सरल्या भजन बरी म्हणटात अभंग बरें म्हणटात तांकां खंय तरी ह्यो सगळ्यो साधन सुविधा दिवप हें सरकाराची हें आसा दायित्व आसा आनी तें आमी दिवपा जाय. सपोज आमी म्हणटा की आमी आमचे दायज राखतले आमचे कल्चर राखतले जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गोश्टी तांचे पर्यंत पावोवप म्हाका दिसता खूब गरजेच्यो आसा आनी त्यो आमचो ऑनरेबल मंत्री लक्ष घालतलो अशें म्हाका दिसता आनी त्या हातूनच हांव म्हज्यो मागण्यो हें करता. देव बरें करूं.